नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमका सगळ्यांक नामगाचे उपकार हांव दीप्ती काकोडकर आयच्या लंच टाइम बुलेटिनाक सुरवात करता सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो। जिल्हाधिकाऱ्याच्या आदेशाप्रमाण धोकादायक स्थितीत आशिल्लो मिरामार फुटब्रिज मोडपाच्या कामाक केली सुरवात। काम पुराय जायसर रस्तो दवरतले बंद। वाळपय बालभवनाची जाल्या अवतिकाय भवनाच्या पाख्याक गळटी लागिल्ल्यान पावसाचे उदक येता भितर बेगोबेग दुरुस्त करून दिवचे भवन थळाव्यांची मागणी। राज्यात पावसाच्या सावाराक लागून पचमे प्रियोळ आणि केरीच्या मळेकारांचेर आयले हावळ पिकाचे जाला हिसपा भायर लुकसाण सरकारान दिवची भरपाय। निरंकालच्या सुमार 100 वानरमाऱ्यांची जन्म प्रमाणपत्रांची केली नोंदणी। फोणेच्या उपजिल्हाधिकाऱ्यान राबयलो महत्वाचो उपक्रम। विधानसभेची समाजाक दिवचे राजकीय आरक्षण। दक्षिण गोंय खासदार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडिसाची संसदेत मागणी। आणि राज्यात तिसरो जिल्हो करपाचेर सरकाराचो विचार आसा सुरू। स्थापन केल्ले समितीन अहवाल दिले उपरांत आखतलेशी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे आश्वासन। आता खबर विस्तारान। 70 वाळपय बालभवनाची अवतिकाय जाल्ली आसा। ह्या भवनाच्या पाक्याक गळटी लागिल्ल्यान भुरग्यांक जिवाक धोको निर्माण जाला। देखून खंयची वायट घडणूक घडच्या पयलीं सरकारान ह्या बालभवनाच्या इमारतीचेर लक्ष दिवन बेगोबेग हो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या। वाळपय बाल भवनाची इमारत बिकट स्थितीत आसा आणि या इमारतीक खूप वर्सां जाल्ल्यान सध्या फकत 3 वर्गाची व्यवस्था आसा। सुमार 90 भुरगीं या बाल भवनात शिक्षण घेतात। मात बाल भवनाच्या पाक्याक गळटी लागिल्ल्यान भुरग्यांक शिक्षण घेवपाक खूप त्रास सोंसचो पडटा। तशेंच तांच्या जिवाक धोको निर्माण जाला। बाल भवनाच्या छप्पराचेर माडाचे नाल पडून छप्परांतल्यान पावसाचे उदक भितर येता। जर अशीच परिस्थिती उरली जाल्यार पुराय इमारत केन्नाय कोसळू शकता। देखून सरकारान या बाल भवनाची बेगोबेग दुरुस्ती करची ना जाल्यार दुसऱ्या सुवातेर हे बाल भवन स्थलांतरित करचे अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या। भवन केंद्र म्हणून बघितलं म्हणून आत गेलो इथे एक रूम गळतच आहे, गळतं आणि वर्ण नारळ पडला। हा मुलांच्या जीवाशी धोका नाही आहे का? आता मी मुलांच्या जीवाशी खेळ करत नाही। शिक्षकांना विचारलं तर त्यांनी आम्ही प्रपोजल पाठवलेलं। ते प्रपोजलचं पुढं झालं काय? हां, प्रपोजल तिथेच सांगलं का गव्हर्नमेंटकडे पैसा नाही तर आम्ही देतो ना, दान करतो ना, तुम्ही मागा आमच्याकडं। आम्ही सध्या वाळपे बाल भवन केंद्राकडे आसा आणि आमकां खबर आसा की वाळपे बाल भवन हे 70 आणि सगळे तालुक्याचे मेन बाल भवन आसा। ह्या बाल भवनात एकूण 90च्या वयर भुरगीं येता आणि वेगवेगळे कला म्हणजे हार्मोनियम, नृत्य, तसेच क्राफ्ट, तसेच हस्तकला आणि तबला या सगळ्या कले खातीर हांगासर भुरगीं जोडली गेली वयता। हांगातले जे मावस आसूं दे आनी बाकीचे जे वाठारांतली जे भुरगीं आसा ती हांगासर भुरगीं शिकपा खातीर येता। मात ही बिल्डींग जुनी असल्या कारणान हांगासर सद्या पावस पडटा आणि ह्या पावसा खातीर भुरग्यांची खूप हालत जाल्ली आसा। कित्याक तर म्हणल्यार हांगासर 3 वर्ग आसा आणि ह्या 3 वर्गाचे स्थिती एकदम बिकट जाल्ली आसा। पावस पडल्या कारणान सायडीचे जे घर आसा ते सायडीचे माड आसा आणि तो माडा खातीर ते चुट्टा नाल पडटा। पयलींच ही बिल्डींग आसा ती जुनी आसा। पयलीं ह्या बिल्डिंगेन मराठी प्राथमीक शाळा चलताली आणि तेच्या मागीर जेन्ना प्राथमीक शाळा जेणे एडीओ ऑफिसा कडेन बिल्डींग बांदली तेन्ना थंय शिफ्ट केली आणि तेच्या मागीर जेन्ना बाल भवन आयलें तेन्ना बाल भवन हांगासर जालें। एकूण 40 ते 50 वर्सां पयलींची बिल्डींग आसा आणि बाल भवनूच हांगासर एकूण 40 वर्सां पयलींच्यान हांगासर सुरू आसा। वाळपे तालुक्याचे हे एक मोठे बाल भवन असल्या कारणान वेगवेगळे कार्यक्रम जाता, ताका लागून भुरगीं जी येता तांकां हांगासर गैरसोय जाल्ली आसा। आमी पळोवंक शकता की हांगासर सद्या पावस पडटा आणि हांगासर उदक गळटा। हांगासर आमी पळोवंक शकता की हांगासर पावसाचें उदक सगळ्याक उदकच जाल्लेलें आसा आनी भुरगीं खंय बसतलीं। सद्या पावस आयल्या कारणान भुरगीं हांगासर येवपाक सुद्दां फाटीं वयता, कित्याक भुरग्यांचें जें आरोग्य आसा हे उदका खातीर तांकां त्रास जावंक शकता। हेका लागून थोडे पालक आसा ते भुरग्यांक धाडिना। आमकां खबर आसा की
की शिक्षण हे सगळ्यात म्हत्वाचें आसा आणि ह्या अशें आमकां जाणून येता की ह्या बिल्डींग हांगासर नवीन जावपाची आनी ताची दागदुजी जावपाची हेका लागून जे हांगासर शिक्षक वर्ग आहा तेंच्यांनी प्रयत्न केला अशें सांगलेले गेले वयता, पूण आजुनूय सरकारान हेची दखल घेतलेली ना. ताका लागून बेगींतल्या बेगीन ही बिल्डींग दुरुस्ती करपाची किंवा ह्या जाग्यार नवीन बांदपाची, अदरवायज हांगासर जी भुरगीं आसा तांकां दुसरे कडेन तातडीन शिफ्ट करपाची ही मोठी मागणी ह्या पालक वर्गांनी केलेली आसा. वाळपयच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सांगू. राज्यात पावसाचो सांवार आयिल्ल्यान फोंडेच्या मळेकारांचेर हावळ आयले. मळ्यांतल्या पिकाची नाशाडी जाल्ल्यान सरकारान लुकसाण भरपाय दिवची अशी मागणी मळेकार करतात. राज्यात पावसाचो सांवार हो कायम आसा. घोग्यांनी पडपी पावसाक लागून राज्यातल्या विंगड वाठारांनी लोकांची घरां तशेंच पिकावळीचें बरेंच लुकसाण जालां. पचमे, प्रियो आनी केरी वाठारांतल्या मळेकारांचे तर हिसपा भायर लुकसाण जालां. पावसान मळ्यांतल्या सगळ्या पिकाची नाशाडी केल्ल्यान मळेकारांच्या पदरांत निराशा पडल्या. तवशे, घोसाळी तशेंच कारात्याचे मळे पावसान व्हांवन गेल्यात. दीस रात एक करून आमी भाजीपालो पिकयतात. ह्या पावसाक लागून खूबच लुकसाण जाल्लें आसा. ते आतां सरकारान भरपाय दिवची अशी मागणी ह्या मळेकारांनी केल्या. कितली वर्सां जाली तूं मळो घालता हांगा? आतां म्हाका 15-16 वर्सां जालीं मळो मळो घालता घालता. पूर बरो आशिल्लो मळो? बरो बरो आशिल्लो. मळो? पावसूय बरो पडलेलो, सगळें बरें. कोणी कितें जालें? पूण पावस चड जालो, भरपूर जालो. आख्खे सगळ्यो वेली पळयलें तुमी आतां कितें जालें तें सगळें पाड जालें. कारण काम सुद्दां जे आमी स्टार्ट करतात ते इतल्याक स्टार्ट करतात आनी तेजे नंतर आमकां दोंगरार म्हणटा उदक जाय पडटा. उदक म्हणटकीर दोंगरार आसना न्ही आनी पावसां घालता तो मळो वेगळो जाता आनी गिमा घालता वेगळो जाता. खूब फरक आसता. सो आमी कितें करता, खंयच्यान उदक मागीर टँकर घेतात. टँकर घेता मागीर 1 आनी 2 टँकर लागना, अशें बरेंच लागता आमकां. ते मागीर मे म्हयन्याक म्हणटा आमी ऑलमोस्ट 15 तारीख मे असो आमी बियो घालता. ताका 1 म्हयनो वयता, शिंपपाक वयता, पावसाची वाट पळोवची पडटा येता येतलो काय म्हणून. मागीर आमी कितें करता, माती काडटात. ती माती काडले नंतर आमी ताका सगळें वयर करपाचें. तेजे पयलीं वयर करता, माकड आसता ती राखचें पडटा सगळें. जवळ जवळ आमकां 1 म्हयनो वयता राखपाकू. एप्रिलाचे 15 तारखेर लागले म्हणटरी मेचे 15 तारखेर स्टार्ट करता आमी बियो घातल्यो. बियो घालून आमी परत आमकां जुनाचे 15 तारीख म्हणल्यार आमी ती माती काडटात. तेजे म्हणल्यार पावस येवं जायो. तातूंत आमकां खर्च आसता, खर्च भरपूर लागता. पावस येता पावसा वाट पळोवची पडटा. माती एकदां काडली तशें 4-5 दीस जाले की आमकां तवशीं मेळपाक सुरू जावपाक दिसता. पूण अंदू कितें जालें, गेल्या वर्साक बरें जालेलें आनी ह्या वर्साक एक 4-5 दिसांनी जाता म्हणल्यारूच मळो वचपाक सुरू जालो आनी लास्ट टायमची परिस्थिती बी जाली. लुकसाण भरपाय मेळचे खातीर सरकाराच्या फॉर्मात आशिल्लो 1/14 उतार्याचो क्लॉज काडचो अशेंय ह्या शेतकारांचें म्हणणें. कारण वर्सांतल्यान फक्त 2 फावट भाटकारांच्या मळ्यांत ते हे भाजीपालो रोयतात. देखून हाचेर सरकारान विचार करचो अशें उपसरपंच रुपेश नायकाचें म्हणणें. हांव एक शेतकार आनी खूब वर्सां पासून 15 वर्सां जालीं हांव मळो रोयतां. आनी एक आतां मुख्यमंत्र्यान जो एक लुकसाण भरपाई आसा पळय ती एक डिमांड केल्लो आसा की शेतकारांक मेळचें म्हणून. सो एक फॉर्म घेतलो तेन्ना एक म्हाका तितून अडखळ्यो दिसपाक लागलो. क्लॉज नंबर 3 आसा पळय तितून सांगलेलें आसा की 146 मंथाचो कितें दिवचो म्हणून. हो आमचे कडेन शक्य जावपाना आनी आमकां आमचें रिलेशन भाटकारा कडेन आनी आमच्या फार्मरांचें जें ओवरऑली म्युच्युअल अंडरस्टँडींग रिलेशन आसा तें तशेंच उरपाक जाय. ही एक मागणी आसा आनी ताका लागून हो क्लॉज काडचो तितूंतल्यान. आनी दुसरें म्हटल्यार जो घोटाळो जाता पळय तो घोटाळो जावपाक जायना. हांव सरकारा कडेन दोश दिना, पूण जे ऑथोरायज झोनल ऑफिसर आसा तेणी प्रत्यक्ष आपल्या पंचायती एरियेन डिक्लेअर करचें की फार्मरांनी त्या दिसा हजर रावचें आनी तेंच्यांनी त्या फिल्डाचेर वचून ऑफिसरांनी जावं तेंच्या ऑथॉरिटी मनीस आसतले तेंच्यांनी तो फार्मरा कडेन फिल्ड करचें आनी सर्वे करचें आनी तो रिपोर्ट व्हरोन सरकारा कडेन दिवचो आनी आमकां बेनिफीट दिवचो. हीच आमची मागणी. अंदू सेगीत पडपी पावसान गोंयभर खुबश्या वाठारांनी झाडां पडल्यां, घरांचें लुकसाण जालां. तशेंच जे पारंपारीक शेतकार जे आसा, भात शेती रोवपी म्हणा जावं पारंपारीक भाज्यांचे मळे करपी म्हणा, तांकांय खूब लुकसाण सोंसचें पडलां. सद्या आमी आसा पचमे प्रियो ह्या वाठारांत, जंय एक तवशांचो मळो पुरायपणान काबार जाला. पावस चड पडिल्ल्यान ह्यो तवशाच्यो वाली ज्यो आसा, तवशाच्यो, घोसाळ्याच्यो, कारात्याच्यो वाली ज्यो आसा त्यो सामक्यो सुकोवन गेल्या आनी त्या शेतकारांच्या लाखांनी रुपयाचें लुकसाण जालां.
वास्तवीक पळोवपाक गेल्यार हे शेतकार एप्रील म्हयन्यान ह्या मळ्याची सुरवात तयारी करता. टँकराचें उदक हाडून ते मळे शिंपता आनी पिकावळ घेता, पूण अंदू तांकां सगळेच वटेन लुकसाणीचो फटको बसला. सरकारान खास करून मुख्यमंत्र्यांनी विधानसभेत ह्या शेतकारांक नुकसान भरपाई दिवपाची घोशणा केल्या खरी, पूण ते नुकसान भरपाईचो फॉर्म जो आसा त्या फॉर्माचो 3 नंबरचो एक जो क्लोज आसा तो क्लॉज मातसो अडचणीचो अशें कांय शेतकाऱ्यांचें मत आसा. त्या क्लॉजा प्रमाण ह्या शेतकारांक नुकसान भरपाई खातीर अर्ज करपी शेतकारांक हालींचोच म्हणजे फाटल्या 6 म्हयन्या पयलीं काडलेलो 1/14चो उतारो थंय नुकसान भरपाईक अप्लाय करतना दिवचो अशें म्हणून एक क्लॉज आसा. पूण हे मळेकार जे आसा दोंगरार जे मळे करतात ती तेंची स्वताची जागा नाशिल्ल्यान ते कोणा दुसऱ्याच्या मळ्यान जावं दुसऱ्याच्या जाग्यान भाटकाराच्या जाग्यान तो मळो करता. आयज मेरेन भाटकारा कडेन फक्त एक 2-3 म्हयन्यांचो तेंचो हो वेवसाय. सो भाटकारा कडल्यान तो 1/14चो उतारो मेळत काय ना असो तांकां प्रश्न आसा. सरकारान हेजेर तोडगो काडचो. तशेंच कृषी खात्याचे जे झोनल ऑफिसर आसा तेणी त्या पंचायत वाठारांत वचून हे नुकसान जाल्ल्या शेतकऱ्यांची बसका घेवन व्यवस्थीत नियाळ सरकारा मेरेन पावोवचो आनी तांकां जी कितें नुकसान भरपाई दिवंक शकता सरकार ती तांकां दिवची अशी ह्या शेतकारांची मागणी आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर पस्मे प्रियोळच्यान शेखर नायक. निरंकालच्या वानरमारे समाजाक एक वळख दिवपा खातीर फोंडेच्या उपजिल्लोधिकाऱ्या वतीन एक उपक्रम राबयलो. उपजिल्लोधिकारी शुभम नायक हांणी निरंकाल गांवांत भेट दिवन सुमार 100 वयर वानरमाऱ्यांची जन्म प्रमाणपत्रांची नोंदणी केली. गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण दिवचे अशी मागणी दक्षिण गोंय खासदार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडिसान संसदेत केली. तेन्ना गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक तांची सुवात मेळोवन दिवपा खातीर सरकारान हे विधेयक बेगोबेग हाडचे अशें विर्यातोचे म्हणणें. Sir, I come from South Goa, but I want to speak for the whole of Goa. You can. Today, whatever Goa is, sir, No problem. is the hard work put in by a lot of people. Among them, there is a community, the ST community, which has got Gowda, Kudmi, Vedip, Dangar, which is still to be recognized. Today, 10% of them from the population, they are crying for their rights. They want to be recognized. And they reached out to the central government, and in March 2024, the Honorable Prime Minister promised the community, and in a cabinet meeting in March 2024, they decided that readjustment of representation of scheduled tribes in assembly constituencies of the state of Goa Bill 2024, which has been approved in a cabinet meeting. My humble request that the bill should be introduced at the earliest and give justice to the scheduled tribe community of Goa. Thank you, sir. राज्यात तिसरो जिल्लो करपाचेर सरकाराचो विचार सुरू आसा. ह्या खातीर खासा समिती स्थापन केल्या. समितीन दिल्ल्या अहवाला उपरांत शीम आखतले अशें आश्वासन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिलें. राज्यात तिसरो जिल्लो करपा संदर्भात खासगी थाराव आमदार गणेश गांवकार हांणी विधानसभेत मांडिल्लो. उपरांत हेरांनी हो थाराव उखलून धरलो. To carve out a third district in the state of Goa, comprising of Savardem, Ponda, Sakri, Valpai, Priol, Shiroda, Madkai constituencies, with headquarters at Ponda, so that the people of this area do not have to face hardships to visit Panjim or Margao, which is quite a distance, and the public at large face a lot of inconvenience. Constitution of third district is already under active consideration of the government, and in order to work out the modalities to examine the pros and cons of establishing a new district, the government has already, by an order dated 19/11/2023, constituted a committee under the chairmanship of the Chief Secretary. The committee is directed to assess the need for the creation of a third district in Goa, assess whether it will lead to the development and welfare of the people in general and backward talukas in particular. The committee is also directed to suggest the boundaries of the district
after considering the various aspects such as population, economics, status, availability of infrastructure, and public opinion. बॅकवर्ड तालुका फोंडा कसो बॅकवर्ड म्हाका खबर ना. बॅकवर्ड म्हटल्यार आमचे जे सांगेचे तेज्या भागांतलो भाग, आमचे केपें हे आनी तुमचे थोडो भाग हो बॅकवर्ड. सो तालुका जावपाक जाय जो ST डॉमिनेटेड एरिया आसा ते तालुका जावपाक जाय. स्पीकर सर, बॅकवर्ड शब्द तेणें बरें वापरलो आमच्या मिनिस्टरान. पूण बॅकवर्ड म्हटल्यार कितें? फोंड्या तालुका जर फोंड्या जर बॅकवर्ड म्हटलें जाल्यार आमी सुपर बॅकवर्ड म्हणून पडटले आमचे तालुका थोडे आसा ते. सो हांव रिक्वेस्ट करता सुपर बॅकवर्ड एरियाचे तूं मातशें कन्सिडर करचें. कोण सांगे केपें दारबांदोडा हे जे तालुके आमचे आहात हे तशें पळोवंक वचत जाल्यार लोक मागासलेले ना. आमी तशें म्हणटा ते सुविधा वायज तेंच्या पर्यंत जितक्या मोठ्या प्रमाणात पावोंक जाय आसल्यो तश्यो पणजे फोंड्या म्हापसांग आसा तश्यो तेंच्या पर्यंत सगळ्यो सुविधा ना. थंयसरूय एखादें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जावं शकता. फाल्यां सकाळी थंयसर तुजी केप्याची कॉलेज आहे तेजे कुडचडेचें हॉस्पिटल हे आनीक अपग्रेड करपाक जाय आमकां. त्या खातीर तेजो सर्वे सुरू आसा. डिस्ट्रिक्ट हेडक्वॉर्टर्स म्हणजे लोकांक सगळ्यो आमी जेका अंत्योदय म्हणटा समाजांतल्या शेवटच्या मनशा पर्यंत सगळ्यांक जर पावतले आसत जाल्यार ॲडमिनिस्ट्रेशन हे सगळ्यांच्या लोकां पर्यंत पावचें पडटा. आतां फायनान्शियल इम्प्लिकेशनचो विचार LOPन मांडलो आमी. तोय फायनान्शियल इम्प्लिकेशन कितें जातलें कितें केल्या उपरांत हाजो सगळें सुरू आसा. सरकारी ऑफीस हे भाड्याच्या जाग्यान आनी उरूंक जायना. तालुका लेवलाचेर आसूं काय डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर आसूं. आनी ताकाच लागून ही सगळी आपल्या ओन हितूर येत जाल्यार भाड्याचेच पयशे उरतात तो म्हणटा तशें. कारण हे स्टाफूय व्हडलो लागचो ना. आसा तो स्टाफ वरी शेफल लागतलो. बट एनी हांव फायनान्शियल इम्प्लिकेशन कितें आसतलें हाजेरूय डिस्कशन जातलें. ताज्या उपरांत ताजें सजेशन येयल्या उपरांत आमी डेफिनेटली थर्ड डिस्ट्रिक्टाचो विचार जो आसा पळय सरकाराचो सुरू आसा. ताजेर एकंदर एक कमिटी अपॉयंट केल्या. ती आपलो स्टडी करून रिपोर्टी सबमीट करतले आनी इन लॉंग रन आमी थर्ड डिस्ट्रिक्ट खंयचे बाउंड्री वायज कसो करचो हाजेर आमी डिसिजन घेता. सो दॅट मंत्र्यान सांगला ते प्रमाणे विथड्रॉ करता. रिअल इस्टेटी खातीर जुवारीची जमीन विकपाक सरकार परवानगी दिवचे नात. ह्या प्रकारची सखोल चौकशी करतलो म्हणून मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी विधानसभेत आश्वासन दिलें. रिअल इस्टेटीच्या उद्देशान जुवारी जमनीची विक्री करपाक सरकार दितले काय असो प्रश्न गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय हांणी केल्लो. ताका मुख्यमंत्र्यान जाप दिली. फुडलो ताणें सांगलें रिफ्लेक्ट जायना कित्याक तें आपूण कशें तें पळयता आनी रिफ्लेक्ट जातलें. म्हणटकच आमकां गरीब बारीक लोक गोंयच्या बारीक लोकांची स्कीम जी केल्या तातूंत आमकां शर्मा जयसिंगानी ही सगळीं नांवां आमकां दिसतलीं आनी आमचो सरकार ताजेर पूर्णपणान कांयच तांकां कांय कसलो प्रॉब्लेम ना. आतां दुसरो स्पीकर सर प्रश्न म्हजो अशें धरया की जुवारी आग्रो कॅमिकलान चिंतलें की आपली बाबा धंदो बिंदो बरो जायना कित्याक ते आतां डायरेक्टली हें बी कितें एफ्लुएंट आहा तें हातून वेलसांव सोडटात, नुस्तें बी पॉयजन करून काबार करतात. सो तांणी चिंतलें हो धंदो आमचो फर्टिलायझराचो बरो चलना, आमी धंदो बंद करतात, प्लॉट करून विकता म्हणून. कित्याक ती CRZ एरिया ऑल सी व्यू स्पीकर सर दॅट इज बेटर दॅन द गल्फ ऑफ गोवा, दॅट विल बी द पेनिन्सुला ऑफ गोवा. स्पीकर सर अशें जर जालें जाल्यार तुमी ही एरिया प्लॉट करून विकपाक अलाव करतले? जुवारी आग्रो कॅमिकलान फॅक्टरी बंद केली, मोडली आनी सगळे प्लॉट करून विकले तर जाल्यार तूं अलाव करतलो? स्पीकर सर आमकां ASGक धाडलेलो रिपोर्ट अजुनूय येवंक ना. एज फार एज ASGक गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या धाडलेलो रिपोर्ट अजून येवंक ना. ओके, आमी डिटेलान हाजी चवकशी करता आनी ताणें जें सांगलां आसत जाल्यार आमकां पूर्ण परमिशनां दिल्ली सुद्दां जरी कॅन्सल करची पडली आसत जाल्यार फ्लोर ऑफ द हावस सांगता आमी कॅन्सल करता. गोंय सरकारान राज्यांतल्यो न्हंयो राष्ट्रीयकरणा खातीर केंद्र सरकाराक विकल्यात असो आरोप करीत विरोधी आमदार सभापती मुखार दाखल जाले. हे विशीं पर्यावरण मंत्री आलेख सिकेर हांणी दिल्ले जापेक तांच्यांनी हरकत घेतली. वर्सा काँग्रेस सरकारान न्हंयच्या राष्ट्रीयकरणा खातीर विरोध केल्लो. ते उपरांत आदले मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकरांच्या फुडारपणा खाला भाजप सरकारान न्हंयच्या राष्ट्रीयकरणा खातीर परवानगी दिली असो आरोप आमदार कालूस फेरेरा आणि हेर विरोधी आमदारांनी केलो. Question was very specific. The reasons for initially rejecting and subsequently accepting the proposal received from the central government regarding the national rivers. And here, the Honourable Minister might have not noticed when this reply has come. It's very dodgy, and the dodgy reason is this. It says in 2013 proposal was studied and state government has the apprehension that central government may interfere with the state affairs and may take all powers under central ministry, and the proposal was initially not considered. And then they say under 246 of the Constitution article that is because it's nationalization rivers and therefore you are bound. I agree. Now just see this. I agree with the views of my predecessor at page 35N. Then
that is in the year 2011, when the then union government was biased towards the state, which changed in government in May 2014 at the center. The attitude of the central government towards states has changed due to federalism type of governance being followed, whereby central government share of the state has increased and the powers also decentralized. Looking at this positive attitude of the union government towards the state government. ना माचे वाचता, then I'll put the question. चालेल, आणि एक sentence वाचता. Looking at this positive attitude of the union government towards the state government, I agree for the proposal at X or 3 page, and the same is approved. And minister says, just signs it, and secretary says, government views may be communicated accordingly. The chief minister was Parsekar. तसं ह्यो न्हूय आमच्यो गोंयच्या गव्हर्मेंटाक आहले, नॉट विथ द सेंटर. स्पीकर सर जेन्ना हें नॅशनलायज करपा येयल्ले, गोवा आनी केरळ आमकां कंपेर केलें, ते लिस्ट येयल्ले, केरळान आपले 10 न्हंयो ते लिस्टा डिलिस्ट केल्यो, कित्याक लॉ तेजेर डिपेंड आहा म्हणून. पूण आमच्या गव्हर्मेंटान सोयी न्हंय दिल्यो, कांयच एटेम्प्ट करूना खंयची न्हंयच काडपाकय. सो म्हगे फर्स्ट क्वेश्चन इज, why did you not oppose on the same ground as Kerala, where our dependence on our river is the same? And will you write to National Water Act 2016 to delist it? हे विशीं पर्यावरण मंत्री हांणी दिल्ले जापेक विरोधकांनी हरकत घेतली आनी न्हंयच्या राष्ट्रीयकरणा वयल्यान विरोधकांनी विधानसभेत बोवाळ घातलो. गोंय सरकारान राज्यांतल्यो न्हंयो राष्ट्रीयकरणा खातीर केंद्र सरकाराक विकल्यात असो आरोप करीत विरोधी आमदार सभापती मुखार दाखल जाले. स्पीकर सर, एका बेश्टो आरोप करपाची संवय जाल्ली आहा. टायमपास बिलकुल करिना. तूं जाय जाल्यार एमओयू दवरपाक तयार आहा, दवरता. स्पीकर सर, आरोप करपाची संवय जाल्ली आहा. तुमचे उत्तर ताणें दिले न्ही. तुमच्या तुम्ही जितले प्रश्न तुम्ही विचारले, तुम्ही वेळ घेतलो. अरे तुमका बेश्टो भास जाल्ला. जाय जाल्यार एमओयू सायन केला गव्हर्मेंटान पयले फावटी नॅशनल बील पास केल्या उपरांत एमओयू सायन केल्या. गोवा ही एकमेव स्टेट आसा अंतर्गत असो एमओयू स्टार्ट करून आमी जो आसा पयले जाग्यार वचून बसा तुम्ही. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. मिरामार शारदा मंदिरा लागसार आशिल्लो फुटब्रीज धोकादायक स्थितीन आशिल्ल्यान मोडपाक सुरवात केल्या. मिरामारचो जॅक सिकेरा रस्तो मिरामार सर्कल ते गोंय विज्ञान केंद्रा मेरेनचो रस्तो सध्या बंद दवरपाक सांगला. तशेंच विद्यार्थ्यांक स्कुलांत हाडपा व्हरपा खातीर दुसरी वेवस्था करची अशें शारदा मंदिराक कळीत केलां. हो रस्तो सध्या बंद आशिल्ल्या कारणान मिरामार सावन दोनापावला वचपी येरादारी मिरामार सर्कला कडल्यान हॉटेल गोवा इंटरनॅशनला वटेन घुंवडायला आनी हो फुटब्रीज 8 दिसां भितर पुराय काडून उडोवचो आदेश जिल्लोधिकाऱ्यांनी दिला. आमी आसात मिरामारचो हो जो फुटब्रीज आसा तो ह्या दिसांनी खूब असो हेडलायनीन असो गाजलेलो आसा. आनी आयज तुमी पळोवंक शकतात, काल शुक्रवार पासून हो जो ब्रीज आसा तो डिसमेंटल करपाचें काम सीसीबीन सुरू केल्लें आसा. आनी तशेंच हेजे वांगडा हांगा जे स्कूल आसा, शारदा मंदिर स्कूल आसा, जेंका लागून एक्चुअली हो फुटब्रीज केल्लो, पूण मागीर पेरंट्साची कंप्लेन येयली की फुटब्रिजाची हायट चड उंच आसा म्हणून थंयच्यान रोड क्रॉस करपाक भुरग्यांक त्रास जावपाक शकता म्हणून मागीर हो फुटब्रिज भुरग्यांनी सुद्दां बंद केलो. मागीर ह्या फुटब्रिजाची परिस्थिती सामकी बिकट जाल्ली, तो केन्नाय मोडोन पडोंक शकतालो म्हणून लास्टाक सीसीबीन डिसिजन घेतलें की हो फुटब्रिज जो आसा तो डिसमेंटल करपाचो. जाल्यार तुमी हांगा पळोवंक शकतात की हांगा शुक्रवारच्यान हांगा काम चालू आसा फुटब्रिज डिसमेंटल करपाचें. तशेंच हें काम म्हणटात सोमार पर्यंत चलतलें, म्हटल्यार सोमार पर्यंत हांगा शारदा मंदिराचें जें स्कूल आसा त्या स्कुलाक सोमार पर्यंत सुटी दिल्ली आसा. कित्याक आनी हांगाचो ट्राफीक जो आसा जो मिरामारच्यान दोनापावल वचपाचो जो ट्राफीक आसा तो मिरामार सर्कला कडल्यान वयर गोवा युनिवर्सिटीच्या रोडान दोनापावल वचपाचो रूट घेवपाचो अशें ट्राफिकान मेसेज दिल्ली आसा.
आणि हो जो फुटब्रिज आसा त्याचे काम सोमार पर्यंत सोंपतले अशी आशा आसा. गोमंतका खातीर गौरेश गांवकर. चरवण्या धरणासंदर्भात आमदार देविया राणे सतत फाटपुरवण करतात. देखून या संबंधित मुख्यमंत्री, राणामंत्री आणि संबंधित अधिकाऱ्यांकडे चर्चा करून निर्णय घेतले असे आश्वासन उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकरांनी दिले. चरवण्या धरणासंदर्भात खासगी थाराव आमदार देविया राणे आणि विधानसभेत मांडिल्लो. The government to take necessary steps for construction of water reservoirs and dams at various locations all over the state to sort out the water scarcity and fulfill the future demands. आमी तेवच्यान बिचोलेच्यान हांगसर पर्यंत पळयलें जर जायत खंय ह्या वटेच्यान पणजे पर्यंत तर आमकां उदक दवरपाक स्टोरेजीच ना. आमी केपें तालुक्यांतल्यान जर मुखार आयले जर जायत मडगांवच्यान मुखार जाल्यार खंयच आमकां जागो मेळना म्हणजे कितें तशे प्रकारचें लोकेशन जाय पडटा. एक ल्हानसो डॅम सुद्दां बांदतलो जर जाय जाल्यार 2 दोंगराच्या मदीं तो जागो जाय पडटा. तो आमकां हे वटेच्यान खंय दिसत ना. जें कितें थोडेशें नॅचरल प्रोविजन जें आसा निसर्गीक दृश्ट्या ज्यो काही सायट्स आसात त्यो वयर सायट्स आसात. आनी दुसरें म्हणल्यार सुदैवान आमकां 2 न्हंयो ज्यो आसात पळय न्ही त्या न्हंय भितरच आमच्यान उदक साठोवपाक जाता जमलें जाल्यार. दर सादारणशे 20 तुगेले किलोमिटराचेर 10 किलोमिटराचेर उदक बंधारे जर आमी घातले बॅरेजीस जर घातली जर जायत जाल्यार थंय आमकां तुगेले 1,000 MLD अशें उदक मेळूंक शकता. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000 तो एकूच उपाय आसा. आनी म्हणून कुशावतीचेर तुमचे कॅप हें आसा पळय न्ही एल्टन थंय आमी बंधार बॅरेज घेवपाक पळयतात आनी त्या बॅरेजींतल्यान पंप हावस स्टार्ट करून पंपिंग स्टेशन स्टार्ट करून आमी उदक हांगसर वेर्णा हाडपाक पळयतात. जेणे करून डॅमाचेर उदक साल्वार जातलें. डॅमा वयलें उदक जें 365 दीस येवचें पडटा आमच्या दवर्लेक पंपिंग करपा संबंदी रॉ वॉटर दिवपा संबंदी वेर्णा तें आमकां थंय बंद करूंक मेळटलें. आनी तितलें दिसांचें उदक जवळ जवळ 200-300 दिसांचें उदक 200 तरी दिसांचें उदक आमकां वयर डॅमा भितर सांबाळून दवरपाक मेळटलें. स्पिकर सर, म्हजो अथक प्रयत्न आसतलो आनी माननीय मुख्यमंत्री जे आसात तांचे फूल 100% सपोर्ट आसा उदका संबंदी हें करपाक प्रोग्राम मुखार व्हरपाक. कारण विकसीत गोंय जे 2047 हें टार्गेट घेवन म्हणजे 1,100 जें आमी म्हटलां पळय MCM जें उदक जें आसा तें निर्माण जावपाक जाय तें सांठोवन आमचे कडेन उरपाक जाय. निर्माण म्हणजे आमचे स्टोरेज ती जावंकूच जाय. ती जालना जर जायत वी विल गेट सेटबॅक इन एवरी रिस्पेक्ट. आनी म्हणूनच म्हजो सामको अथक प्रयत्न आसतलो आनी म्हणून माननीय आमदाराक विनंती करता बाय दिव्या राणे की त्यांनी हे रेजोल्युशन घेतला पळय न्ही मांडलां जें तें फाटीं घेवचें. आय डू अंडरस्टँड युअर सेंटिमेंट्स. आठवड्यांतल्यान 1-2 तरी विचारला चरवणे डॅम आमचो खंय पावला, चरवणे डॅम खंय पावला. आमी सोमार दीस किंवा मंगळारा मिटींग घेवया जेणे करून CM तुमचे घरकार आमचे जे फॉरेस्ट मिनिस्टर आसात आनी तातूंतलें एक सोल्युशन काडपाक जाता जाल्यार पळोवया जेणे करून चरणोय डॅम जालो जर जाय जाल्यार आमचे म्हादई संबंधीची जे उदकाची अडचण आसा ती आमकां खुबशी निस्तारूंक मेळटली. लंच टायम बुलेटिन हांगा सोंपता. हांव दिप्ती तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही.